नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. योगा मानसीक संतुलन आनी बरी भलायकी दिता. योगांत मनशां मदीं शिस्त हाडपाची तांक आसा. गोंय सरकारान प्राचीन योग पद्दत तशेंच आयुर्वेदाचो प्रसार करपाक वेगवेगळे उपक्रम सुरू केल्यात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. योग हो दरेका घरांत, शाळेंत, ऑफिसांत करपाक जाय अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. ते 12व्या योग दिसाच्या कार्यावळींत उलयताले. 12व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसाची कार्यावळ ताळगांवां श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत आयज जाली. योगा फॉर हेल्दी एजिंग ह्या संकल्पनेचेर अंदूचो योग दीस संवसारभर मनयतात. गोंय खेळां खातें आनी गोंय खेळां आनी युवा वेव्हार प्राधिकरणाच्या जोड पालवान योग दिसाची कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या वेळार कॉमन योगा प्रोटोकॉल ह्या पुस्तिकेचें मानेस्तांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत जाल्ल्या ह्या योग दिसाच्या कार्यावळींत शाळांचे विद्यार्थी, शिक्षक, सरकारी कर्मचारी तशेंच योग शिकोवपी संस्था आनी नागरिकांनी वांटो घेतिल्लो. केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री एल. मुरुगन हांच्या अध्यक्षतेखाला भाजपा राज्य कार्यकारिणीची बसका काल पणजेंत जाली. ह्या वेळार मंत्री मुरुगन हांणी गोंय भाजपाच्या उदरगतीच्या कामांचो नियाळ घेतलो. केंद्र सरकाराच्यो येवजण्यो नागरिकां मुखार पावयात, 40 मतदारसंघात भाजपाचें संघटन घटमूट करात तशेंच 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेंत भोवमतान भाजपाचें सरकार वेंचून हाडपाक काम करात अशें मंत्री एल. मुरुगन हांणी भाजपाच्या कार्यकर्त्यांकडेन मागलें. भाजपा सगळ्या 40 मतदारसंघांनी आपली संघटना घटमूट करपाक लागल्या. आमी सगळ्या 40 मतदारसंघांनी लढो दितले. युतीचो निर्णय हायकमांड योग्य वेळार घेतले. सुमार 10 मतदारसंघ आसात जंय आमची संघटना आनीक घटमूट करपाची गरज आसा आनी ते जातले. 2027 वर्सा 30 सुवातो जिखपाचो आमकां विश्वास आसा अशें गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी सांगलां. आमचे 2027 जावपाक आसा तातूंत कला उठा सज्ज व्हा ह्या मंत्रा सकट आमगे ठराव मांडलो आनी तो ठराव मांडपी श्री विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टर हांच्यांनी मांडलो आनी ताका अनुमोदक दिवपी संकल्प आमोणकर आशिल्ले आनी त्याच बरोबर श्रीमती दिल्या लोबो हांच्यांनी तांकां दुसरे अनुमोदक म्हणून मान्यता दिली. येणाऱ्या 2027 30 हो नारो हो आमी गट धरून कार्यकर्त्या कडेन पर्यंत पावप किंबहुना दिसत कित्याक आमी सगळे कडेन 40 मतदारसंघात आमचे संघटन जे आसा ते पूर्णपणे गट करून 40 मतदारसंघ भक्कम करपाची आमची मोख आसा ती आमी फुडें व्हेली. ह्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. ह्या वेळार अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक, राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, पक्षाचे फुडारी सिद्धार्थ कुंकळेकार, सर्वानंद भगत आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. उत्तर आनी दक्षिण गोंया सयत कुशावती जिल्ल्यांत भाजपा संघटन घटमूट करपाचेर भर दिवपाचो निर्णय ह्या वेळार जालो. डॉ. पद्म गुरमेठ हे भारताच्या आयुष मंत्रालयांतर्गत आशिल्ल्या नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ सोवा रिगपा चे संस्थापक संचालक आसात. डॉ. गुरमेठ हांणी सोवा रिगपा पद्दतीक आयुष मंत्रालयाच्या कक्षेत हाडून एका संशोधन संस्थेची उभारणी करपाक आनी हिमालयांतल्या ह्या उपचार पद्दतीं खातीर भारताच्या वतीन युनेस्को कडेन नामांकन सादर करपाच्या प्रक्रियेचें फुडारपण करपाक म्हत्वाची भुमिका साकारल्या. हे पारंपारीक पद्दतीचो सांबाळ करपाच्या वावराक लागून तांकां हे वर्साचो भारताचो सर्वोच्च नागरी भोवमान पद्मश्री फावो जाला. So it was quite challenging task to revive the system initially. It was quite suffocating to convince our own people that it is Indian heritage. So Zorikpa used to be the last option for any student. The system was dying. In 2014, I got a press release from Chinese embassy in India where they have clearly mentioned that China will claim for Tibetan medicine in UNESCO as intangible cultural heritage of China. आयज जावपी री-नीट परिक्षे खातीर गोंय सरकार पुराय तरेन सज्ज जाला. दक्षिण गोंयचे जिल्हाधिकारी एग्ना क्लिटस हिणें परिक्षेच्या तयारेचो नियाळ घेतलो. परिक्षेच्या दिसा उमेदवारांक कसलोच त्रास जावचो न्हय हे खातीर जिल्हो प्रशासनान जायतीं पावलां उबारल्यात. कदंबा वाहतूक महामंडळान वेगवेगळ्या परीक्षा केंद्रांचेर विद्यार्थ्यां खातीर कदंबा बस सेवेची वेवस्था केल्या. विद्यार्थ्यांक वेळेर पावपाक मजत जावची म्हण ही बस सेवा सकाळीं 9:30 वरांसावन सुरू जातली. जागतीक संगीत दिना निमतान
साखळेच्या रवींद्र भवनात आयज 21 जून दिसा नामनेची गायिका सर्गेस्त आशा भोसले हांच्या उगडासान लायव्ह ऑर्केस्ट्रा ही कार्यावळ आयोजीत केल्या. रवींद्र भवन साखळी हांणी आयोजीत केल्ली ही कार्यावळ आयज सांजे 7 वरांचेर रवींद्र भवनाच्या मुखेल सभाघरात जातली. हे कार्यावळीत गोंयचे नामनेचे वेंचीक गायक सर्गेस्त आशा भोसले हांची गितां सादर करतले. हे कार्यावळीत रसिकांनी व्हडा संख्येन हाजीर रावचे अशें आवाहन साखळे रवींद्र भवनान केलां. गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यांत चडांत चड तापमान 34°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27°C इतलें नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 7 वरां जावन 20 मिनटांचेर. नमस्कार.